Electricity department and the rate वाढल्या as compared to other states खूप कमी असा आणि माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी प्राईम मिनिस्टर सूर्यघर योजना 300 युनिट पर्यंत फ्री दिवपाचें ठरयला आणि ही सगळी योजना जर साकार जाली जाल्यार गरीब लोक आणि मिडल इन्कम ग्रुप जे 400 युनिटा सकयल येता तांकां ऑलमोस्ट फ्री लायट मेळटली अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर प्रयत्न करतो. आज खंयचोच प्रमुख पक्ष तातूंत भाग घेवना. आमची जांकां कांय खबर ना उबीच येवन गांवांत बोवाळ घालता तांकां मताय ना फ्युचर आनी लोकूय तांचे बरोबर फोंड्या वाठारांत कोणूच रावचे ना. हें सामकें 100%. जे लोक जे बोवाळ घालता ते तांकां व्यासपीठ ना. लोकांक आमी कितें तरी करता म्हणून दाखोवपाचें. कोणाचे पंचायती येवपाचो तांचो एक पंचायती पंच निवडून येवपाचें तेन्ना आनी बोवाळ घालता. म्हजो प्लांटूय ह्याच लोकांनी बोवाळ घालून हाडयता कारण शिवाय सगळें एनजीटीन क्लियर केला, ग्रीन ट्रिब्युनलान क्लियर केला आनी सिवरेज प्लांट उणी वयलो हाडोवपा खातीर हे थंय आंदोलन जाता. इतले अर्थ नाशिल्ले लोक हे आनी तांकां इलेक्ट्रिसिटी कशी तयार जाता हें सुद्दां खबर ना. अशे लोक थंय पत्रकार परिशद घेवन उलयता आनी लोकांनी ताचे बसून आनी पत्रकारांनी आनी मिडियानूय ताचे बसून मत घेवपाक जाय. दुसरी गोश्ट विजय सरदेसायान एक सुतोवाच केला की हो रेट आमी कंट्रोल करचो. तर विजय सरदेसायाच्या हातूंत 100 कोटीची कामां हांवें केल्या. हो पयसो हांव म्हणना एकदम आमी वाशीर टप्प्यान आमकां वाशीर करचो पडटा कारण फुडली इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता आसतना आमकां पयशांची गरज आसता. खंयचेय लोन सुद्दां घेतले जाल्यार तांकां पेमेंट करचो पडटा. असो सुतोवाच आसा की हें खूब चड वाडयता. आमी चड वाडोवना. मध्यम वर्गीय जे लोक आसा 200 युनिट पर्यंत ताका 2.2% वाडल्या. जेन्ना तो 400 युनिटा वयर वता तेन्ना तो 4.4%. आनी हे सगळे सोपस्कार पूर्ण करून JERC म्हणून बी आमचें कमिशन आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें तांच्या माध्यमांतल्यान हें आमकां करचें पडटा. दुसरी गोश्ट विजयालोच एक मनीस जो सेक्रेटरी आसा तो कर्नाटकांतलो तो गोंया येवन जालो. त्या बद्दल म्हाका कांय हें म्हणपाचें ना. हाणें चवकशी करची त्या सेक्रेटरीन. आपल्या गांवांत 400 युनिटा वयर जो रेट आसा तो कर्नाटकाक कितलो आसा काय म्हणजे ताचे दोळे उगडटले. ताणें आपले गांवचे पयलीं पळोवचे. ओरिजिनल गांवांत तो पुणेकार जाता. ओरिजिनल गांवांत ताणें वचून पळोवचें आनी ताचो रेट गोंयकारां सांगता तो रेट कितें आसता. म्हणजे लोकांकूय कळ्ळें गोवा गव्हर्मेंट कितलो स्वस्त वीज दिता आनी कर्नाटक वीज तयार करता. गोवा गव्हर्मेंट वीज तयार करना, कर्नाटक वीज तयार करता. कर्नाटक वीज तयार करून सुद्दां तांचो रेट 9 रुपया आसा. हाजे वयल्यान सुद्दां आसा की गोंयचें गव्हर्मेंट जें आसा तें लोकां खातीर आसा. जसो GST 5%ाचो 0% केलो, 12%ाचो 5% केलो आनी 28%ाचो 12%चेर हाडलो. गाडयो स्वस्त केल्यो, पेट्रोल स्वस्त जातलें हेच्या फुडें. आनी हे इतलें आसतना जे कोण अशें कितें स्टेटमेंट काडटात तांकां म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमकां जर नाका बरें डेव्हलप आज जे आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर चेंज करता ते भाऊसाहेब कानोडकर आसतना केन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर ताच्या नंतर जे सरकारां आयलीं आनी फक्त खंय खंय वायरी तुटल्यो वायरी नवे घालपाक जाय तितलेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर केलें किंवा नवें वायरींग केलें. जे जुने आसा ते करुना. ते आज आमचो माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या अंडर आमचो डिपार्टमेंट जवळ जवळ 5,500 कोटीची कामां हातांत घेतला. त्याच बरोबर आज जैका कन्सल्टन्सी सर्वीस अप्रूव्ह जाल्या. PwC ही जी मोठी कन्सल्टन्सी सर्वीस आसा ती जैका खातीर काम करतली आनी आमच्या खातीर काम करतली आनी तातूंतल्यान आमकां कितलो रिन्युएबल एनर्जी आनी आमच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन पावर डिपार्टमेंट कितलो फायदो जातलो ते तुमकां येता ते 2 म्हयन्यांत कळटलें.